सत्तरीची तशेंच उसगांवची जनता ही जागृत जनता. हांगा पुर्तुगीजा फाटल्यान गुलामगिरी बंद जाल्या. लोकांक आधार दिवन आपल्या मतदारसंघाची उदरगत होच आपणालो उद्देश आसा. फुडल्या विधानसभा निवडणुके पयली दिल्ली आश्वासना पुराय करपाचो आपणालो यत्न आसतलो अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगले. वाळपय नगरपालिकेचे निवडून आयल्यात ते आपणाले कार्यकर्ते आनी आपले कार्यकर्ते म्हळ्यारूच भाजपाचे अशें तांणी मुखार सांगले. वाळपय नगरपालिकेत 9 उमेदवार विश्वजीत राणे हांच्या पॅनलातले जाल्यार 1 अपक्ष उमेदवारान तांकां आपणालो तेको दिला. आमी लोकां खातीर वावुरता, लोकांच्या समस्या सुटाव्यो करपाच्यो आमचो यत्न आसात आनी हे खातीर दर खेपे आमकां बहुमत मेळटा अशें ह्या वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगले. डेमोक्रेटीक प्रोसेस आयज आमचे चडशे तुमी पळयल्यार कावन्सिलर जे निवडून आयल्यात ते सगळे आमचे सिनियर अशे कावन्सिलर आनी एक बरें दिसता की आमचे सगळे पॅनल गांवचे दा आनी मिस्टर हळदणकर बी आमकां पूर्णपणे तेंचो तेको आनी मेन म्हणजे आमी सगळे एकजूट रावन वाळपयचो विकास करपाक म्हणून एकजूट जाल्या. लोकांची खुबशी आशा आहा आनी लोकांचे तरुण पिढी जी आहा तरुण पिढीचो विकास आनी महिलांचो विकास आमी सदां म्हणटा. प्रत्येक बॅनरान आमचे कावन्सिलर जे निवडून आयल्या हे सगळे कावन्सिलर पयलींचे अनुभवी अशे कावन्सिलर आसा. तांकां कांय सांगपाचें तशें गरज ना. तेंचें लोकमत बरें आहा. मासोड्ड्यांतल्यान बी आमचो कावन्सिलर आमच्या लोकांनी निवडून हाडलेलो आसा आनी त्याच बरोबर आमी पळयता की प्रत्येक वाड्यार आमचे कावन्सिलर भोवमतांनी निवडून आयिल्ले आसा. आनी कितेंय जावं कांय कडेन अशे अफवा तरेतरेचे जाता इलेक्शनान, पूण हांव एकूच सांगता की आमच्या पक्षाचे अध्यक्ष मिस्टर तानावडे आनी हेंचे मार्गदर्शन आनी आमचे सगळे सत्तरी आनी वाळपय म्युनिसिपॅलिटीचे सगळे कार्यकर्ते सगळे समाजाचे आमचे लोक एकत्र येऊन आमकां यश आमकां गावल्लें आसा. की हांव एक डायरेक्टली तुमकां सांगूंक सोदतां की तरेतरेचे लोक तरेतरेचे नेगेटीव टायप ऑफ एक अप्रोच घेवन राजकारणान भायल्यान हांगा येता. सत्तरीचो लोक बरो जागृत लोक आसा, ते आमकां फुडें व्हरूंक जाय. आनी त्याच बरोबर हांव तुमकां सांगता की नेगेटीव तरेचे पब्लिसिटी आनी नेगेटीव तरेचे वृत्तीचे लोक भायल्यान येवन आमकां सत्तरीन सांगपाची गरज ना की आमी कितें करूंक जाय, कशें काम करूंक जाय. म्हाजे स्वताचे वडील हांगा 50 वर्सां हांगा राजकारण करता, इतल्याच खातीर की लोकांनी तांकां साथ दिलो. लोक तेंचे जाता तशें केन्ना केन्ना आतांच हांवें उल्लेख केला 2 लोक रावंक शकता, कांय तेजो अर्थ कांय ना. म्हाका सकाळ फुडें शिंदेन उलयलो म्हाज्या कडेन, त्याच बरोबर विनोद हळदणकर नरेरी उलयलो, तशें कांय ना. हे पूर्णपणे हांव भारतीय जनता पक्षाचो आयज हांगा मंत्री आहा, पार्टी ना, हे सगळे म्हाजे कार्यकर्ते, हे सगळे पॅनल तुमी भारतीय जनता पक्षाचे पॅनल म्हणू शकता. कित्याक हांव जर म्हाजे कार्यकर्ते म्हाजे सपोर्टर ते सगळे स्थानीक लिडर आनी आमी बीजेपीचो पूर्णपणे बहुमतान पॅनल वाळपय निवडून आयला आनी हे तुमी जाहीर करूं शकता. हांगा सगळे आमी उबे आहा. जर कोणाक कितें सांगूंक जाय तुमी विचारूं शकता. प्रचाराक तुमी कमी पडले अशें दिसना. कमी प्रचार जालो असो दिसना. 3 नंबर वॉर्डर म्हणून कित्याक तो निवडून आयलो बरो आहा. ऑपोजिशन your panel, so what will be the probability of chairperson's I will decide that. I will sit with everybody and we will decide. आमकां सगळ्यांक बसचे पडटले आनी आमचे मदीं हे सगळे सिनियर अशे कावन्सिलर आहा आनी सिनियरिटीक प्रायोरिटी दिवन आमी ते करतले आनी कोणाचेर अन्याय जावचो ना. योग्य तरेचे डिसिजन आमी घेतले. ह्या पॅनल काँग्रेस बॅक कँडिडेट वॉज पुट ऑन इन सम ऑफ दी वार्ड इवन द प्रेसिडेंट वाईफ वॉज पुट. सो हू इज द प्रेसिडेंट वॉज आय डोंट नो. पॉझिटिव्ह पॉलिटिक्सचेर उलयात. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार दिनेश करपे वाळपय.